मोगाच्यानो सत तुमकां सुटका दिता ह्या कार्यक्रमांत जेजूच्या नांवान तुमकां समेस्तांक आमी स्वागत करता. मोगाच्यानो हे कार्यक्रम तुमी पळयत येतात. ह्या कार्यक्रमावरवीं तुमकां साबार गुट देवाचो गुट ह्या पयत पुस्तक गुट तुमकां कळीत जाला. देव तुमच्या लागीं उलयत येत आसा, कित्याक तुमचो देव मोग करता येता, त्या बसत देव उलयता. ते बसत हे प्रोग्राम तुमी स्टार्ट जावन एंड म्हणसर पळया, तेन्ना तुमकां कळटा की कितें बरें कितें वायट म्हण तुमकां कळटलें. त्या बसत आज आमच्या मध्यागात त्या विशयान चड माहिती दिवंक उडपी ते सेवा करता येतात पिटा कोटास पास्टर पिटा कोटास तांकां आमी स्वागत करता जेवच्यान. आज आमच्या लोकांक कितें सांगूंक तुमी आशेतात? आज आमी पळया जोवांच्या पयल्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 6वें उतर आमी नियाळ करया. आमी देखून आपूण देवा थंय जियेता म्हणटल्याची जिणी जेजू क्रिस्ताचे जिणे बरी आसूंक जाय म्हणटा. तांकां आपोस्तल जो म्हणटा आमी अगर जेजू क्रिस्ता स्विकार केला मात पावना, आमचे जिणी जेजू क्रिस्त जिणे बरी आसूंक जाय म्हणटा. जेजूचे जिणे बरी आसूंक जाय म्हणटा. हां, ते आतां जेजूचे जिणे बरी आसाचे जाल्यार आनी कशें जियेचे जेजू क्रिस्त जिणे बरी आसा जाल्यार फस्ट आमी जेजू क्रिस्ताचे आमी एग्जाम्पल घेवंक जाय. आमी परत आपोस्तल पावल म्हणटा फिलिपिकरच्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 5 तावन आमी 8 उतार आमी पळय. आमी फिलिपिकरच्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 5 तावन 8वें मिशर पयल्या खंयचे फिलिपिकरांच्या पत्रांत दुसऱ्या अध्यायांत 5 तावन 8वें उतार मिशर. 5 तावन वय दुसऱ्या अध्यायांत 5वें तावन 8 मिशर. तुमचे मन क्रिस्त जेजूचे मन जावन पहिले म्हणटा आपोस्तल आमचें मन जे जेजू क्रिस्त मन आमचें थंय जायचें. कित्याक जेजू क्रिस्त ह्या संवसारांत आयलो ताजी संत कशी करूं न्ही. जेजू क्रिस्त देवाचो पूत जावन ह्या संवसारांत मनुष्य रूप घेवन आयलो परिपूर्ण बापाची कशी करचा खातीर. तर आज आमी जेजू क्रिस्ताक स्विकार केला मात पावना, आमचें मन जें जेजू क्रिस्ताचें मन म्हणजे जेजू क्रिस्तन ह्या संवसारांत बापाची कशी केली आरे बापान दिलो उपदेश विदेलो त्या रिती आमचें मन आमी जाय म्हूण हांगा आपोस्तल पावल म्हणटा. तेदला मात आमी मन केल्यार आमकां साद आसा. पयलें जें आमचें मौन आमी निर्धार करचें हांव जेजू क्रिस्त स्विकार केला मागीर हांव जेजू क्रिस्ता भशेन हांव जियेता म्हूण आमी निर्धार केल्यार आमकां जाता त्या प्रकारे जियोंक. जेजू संपूर्ण मनीस जावन आसलो संवसारांत. देव जाल्यार मनीस जावन आसलो. तुमचे बरी आमचे बरी मनीस जावन रक्तमांसा जावन आसलो. त्या बसत ताची एकच खुशी आसली बापाची खुशी करची म्हण. बापाची खुशी ताका म्हणटा म्हजो बाप म्हणटा तो म्हज्या बापाची खुशी करूंक हांव आयला म्हणटा. आज आमी निजाकी देवाची भुरगीं वय जाल्यार आमी त्या बापाची खुशी करी, आमी त्या बापाची खुशी करची. देव अशें तरें आमी देवाचे जेजू कोण जालो देवाचो भुरगो जावन आसलो. आमी कोण जावन आसा कोण सोम्या स्विकार केला आमी देवाची भुरगीं. त्या बसत आमी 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 काय करचें बापाची खुशी करूंक प्रयत्न करचें आमी. खुशी करची जाल्यार सोम्याचें जिवीत पळोवचें. सोमी कसो जियेलो ह्या संवसारांत कशें जियेलो म्हणून आमी ताची जिणी पळयल्यार जाल्यार आमी पयत पुस्तक वाचचें. पयत पुस्तक वाचल्यार मात्र आमकां कळी जाता, ना जाल्यार आमकां बिलकुल कळी जायना आमकां. आनी मुखेल उतरां पळया. सैमान तो देव तरी त्या समसंपणान तो लबजलो ना. बगार मनशा सारको जावन गुलामपणाचें रूप घेवलें. ताणें आपणाकच परिपूर्ण खाली केलो. मनशा रुपांत तो दिश्टी पडलो आनी आपणाकच कलतो करून मरणा पर्यंत क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो विधेय जालो. 9वें उतर आसत 9 उतर. देखून देवान ताका अति उंच उबारलें आनी सोर नांव वापरास वर्तें नांव ताका दिलें. पळय हांगा आमी पळयता जेजू क्रिस्त देव पण संवसारांत संपूर्ण मनशा रूप घेतलें. मनशा रूप आनी परिपूर्ण देवाच्या हर एका कुशेक देवाच खुशी जावन आसले की आमच्या पातका खातीर तो आमच्या पाताक घेवन कालवरी क्रुसांत प्राण दिचे म्हणून ता कुशीक तो कालवरी क्रुसा मरणा पर्यंत विधेय जालो. आनी तें विधेय पण पळोवन देवान ताका उंच उखलेलें. आज ह्या संवसारांत आमकां डब्बल मान जाय, आशिवर जाय,
पूर आमकां ह्या बरो मान आमकां जाय, मर्याद आमकां जाय, सोर आमकां दावन वागदान केली ताची बेसांव आमकां जाय, तर आमी जेजू क्रिस्ताचें मोन आमचें मोन जायचें. जेजू क्रिस्त कशें ह्या संवसारांत आपणाची खुशी करना, बापाची खुशी करून परिपूर्ण तो कळतो जालो की आमी परिपूर्ण आमकांच आमी कळते करीचे, आमकांच आमी तकरीचे, आनी ताजा कुशेक विधेय जाल्यार मात्र तो आमकां उंच उखलता. जाम करो आज आमकां साबार जाणा थोडे रिती आमकां अवमान जाम करो, आमचें अवमान काण लोकां मुखार, कुटुंबा मुखार कोण आमकां इन्सल्ट केला, कोण आमकां तांच्या मुखार दोड्या रितीन मान दिता, दोड्या रितीन तो आशीर्वाद करता, दोड्या रितीन तो अभिषेक करता. पूण जाय जेजू क्रिस्त मोन आमचें जायचें, ताचें सोम्याचें मोना बरी आमचें जायचें, ताचें कशें कालतेपण आसलें तें कालतेपण आमकां जायचें. आनी तें आसल्यार मात पळय जेजू क्लियर सांगता माथ्यू चॅप्टरांत 7वें आदव्यांत 21 सांगता, सोम्या सोम्या म्हणटा कोणूच देवा राजांत वचना म्हणटा. आज मुस्तना जेजू क्रिस्ताचे भावार धरतात, सोम्या सोम्या मुस्तना आपयतात, मस्तू म्हजो सोम्या मस्तू मो करता म्हणून, पण जेजू काय म्हणटा बापाची खुशी करता तो मा सरगार येता. तर आज जेजून तर बापाची खुशी केली जाल्यार आज हांवें तुवें आज बापाची खुशी करूंक आमचे साध्य आसा, पण पयलीं आमचें मौन आमी मनांत आमी प्रिपेर करचें, मौन आमी निर्धार करचें, हांव जेजू क्रिस्ताची खुशी करता, बापाची खुशी करता, जेजू क्रिस्ता पासून जियेता म्हण, जाल्यार देवाचो आत्मा म्हाका हेल्प करता. आतां ताणें एका क्रिस्तांव मनशान आतां ताका आतां जेजूची खुशी करची, ताणें जेजू खुशी करूंक आसा, ताणें आतां कितें करचें, ताणें मेन करचें पयलें पयत पुता समजून काडचें. वय तें मेन दीस रात पयत पुताक ताणें बिलकुल समजून काडनासतना ताका ती जिणी दिवंक जायना, तें वय ताका जिणी दिवंक जायना, बिलकुल ताका जिणी दिवंक जायना. हां, आमी पळयता सबार लोक पयत पुस्तक बारी उणो वाचतलो, बारी उणो, काल तांकां कितें शिकयलां तेन्ना ते एक परंपरे रिपीट करतात आसात, कितें तांच्या एका वडिलांनी शिकयलां ते रिपीट करतात आनी संवसारी कामांत बिजी आसात, संवसारी कामांत बिजी आसात. लेकीन देव काल आशेता आतां ह्या कालार स्पेशली हो काल आमी समेचे येणाचो काल लास्ट कालार आसा आमी. हां, आतां आमी सोड जावन आमकां मेळ्ळो टायम आमी सोम्याक दिजे म्हणून देव आशेत येता, सोम्याक दिजे आमी सोम्याक दिजे म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. त्या पासत आपल्या लोकांनी आतां कशें जियेचें, लोकांनी पयले सुवात तर तांणी जेजू क्रिस्तान स्वीकार केला, मागीर हर एक दीस तांणी दीस रात ताणें देवा सुद्दां वाचूंक कितें आयकतात तें सत्रायन आयकून तें नियाळ करूंक जाय. कोण एकलो देवा सुद्दां चड नियाळ करता ते उतरांत पावर आसा, ते उतार काल करता म्हळ्यार आमचे मोना आमची चिंता ते उतार चेंज करता, बदलिता. तितले पावर ह्या उतरांत वाचा. इल्लेशे उतर वाचल्यार इल्लेशे उतर आयकल्यार पावना, आमी आयकतना चीत दिवन ते आयकचे, परतून आयकचे, ते बरोवन घेवचे, या रेकॉर्ड करून आयकचे आनी नियाळ करचे. कितले नियाळ करता. पाऊल म्हणटा रोमांकराच्या पत्रांत 12व्या अध्यायांत दुसरें उतर म्हणटा, जस्ट वाचात ते उतार, मागीर आमी ताचो अर्थ पळय आमी रोमांकराच्या 12व्या अध्यायांत दुसरें उतार ते अती स्पश्ट सांगता. आपल्या लोकांक कॉलेज जायचे. वय दुसरी ह्या संवसाराची चाल तुमी आदारी नाकात, बदलाक तुमची मनां नवी जावन तुमची जिणयेचेत रुपांतर जावन तोळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून सोदून काडूंक पावतल्यात आनी खंयचें बरें देवाक मानता तशें आनी संपूर्ण म्हणून तुमी समजूंक घेतल्यात. हांगा पळय अती स्पश्ट म्हणटा तुमची मनां नवी जावं ह्या संवसार चाल तुमी आदार नाकात. आतां आमी जेजू क्रिस्त स्वीकार केला कुडले आमचे आत्मेक बचाव मेळटा, रक्त आमचो आत्मो दंडितल करता, आमच्या पातकांतून आमकां बक्षण येता. पण आमचे मोत आमचे कूड आमचे नडते एकच मिनट पुरो चेंज जालें, एका राती भितर आमी कंप्लीट चेंज जायना. अरे एक दीस दिसान आमी वचून आमी वाचूंक प्रथम स्थान दिवंक जाय. वाचले उतर आमी आयकल्यार मात वाचल्यार नियाळ करूंक जाय. कितले उतर आमी डीप आमी नियाळ करता गे तेन्ना ते उतर काल करता आमचे मोतींतले संवसार चाल समकून पुरो काण सोडटा आनी आमचे मोत नवी करता. तर आमचे नडते चेंज जाता, आमचे उलोवण चेंज जाता, आमकां देवाची खुशी कितें
देवाचं उतर किती आहे म्हणून आम्ही समजून घेतो आणि त्या प्रकार आम्ही जियेतना आमच्या जिवितांत जेजू ख्रिस्त दिसून येता देवाच्या पवित्रात्म्यात नवं फळ आमचे ते दिसून येता दुसरो अन्य जनांग पळयता तो म्हणता वो नीज क्रिस्त म्हणतो सांगता आम्ही पळता आम्ही पळता अपोस्तलांनी पुरा ते पुरा क्रिस्त कुटुंबाचे न्ही ते मोगवर असले थोडे मला नाना तर जातीच असले दुसरे होळी आम्ही पळता लोकांनी तांकां जिवीत पळोवन एक क्रिस्त म्हणून तांकां आपोवणे दिले आणि ख्रिस्त सांगत असेल आज आमचे जिवीत आम्ही हांव क्रिस्तांव म्हणला कुडले हांव जायना लोकांनी सांगायचे गे हो पयलो जम करो थोडे जाण पियोने आसता पियोने येतले हय लोकांक हो पयलो अरे एक दीस गाडाक घेवन पियतलो या बाटले व्हरतलो आता हो म्हणजे गाडांक कशें ना आता आपले व्यापारी कशें ना हो तर ते कितें बदलावून जाला अशें लोकांनी सांगायचे गे हो म्हणजे अमकां कामांत आसलो अमकां पातकांत आसलो पण आतां जिवीत ताजे उलोवणेंत एक परिवर्तन पळयता म्हणून ताच्या जिवितांत पळयतना कितें म्हणी परिवर्तन आसा वय एका क्रिस्तांव म्हणटना ताच्या जिवितांत परिवर्तन आसाचें वय परिवर्तन नासल्यार ताची पयलींची जिणी तो कंटिन्यू करता जाल्यार परिवर्तन नासल्यार तो क्रिस्ताती ना म्हणत क्रिस्ताती ना म्हणत हें सांगून क्रिस्ताती ना म्हणत त्या बसत जायतलो लोक आज आमी पळयत येता क्रिस्तांव म्हूण आसा बट मस्त लोक असमाधानार आसा भितरल्यान एक असमाधान तांकां पळयात क्रिस्तांव लोकांक आपल्या लोकांक एक भितरल्यान असमाधान समाधान ना एक भें लोकांच्या काळजांत भें कित्याक क्रिस्तची म्हणल्यार तांकां नीज क्रिस्तांवचें काले म्हणल्यार तांकां गुत्तून आसतना वयल्या बर्मात क्रिस्तांव म्हळ्यार एक बापी क्रिस्तांव या आजो क्रिस्तांव जाल्यार ती एक क्रिस्तांव तशें जाल्ल्यांत तांकां पयत जाण वायनातल्यांत तांकां तें एक असमाधानार एक बियार म्हणल्यार बरी एक भें म्हणल्यार जियेता लोक त्या तेंपार जियेत येता लोक कित्याक हांकां गुत्तू ना निजाके पयत पुस्तका काण वाचल्यार तो ती दवरचे वरवीं वयर दवरचे वरवीं काण वाचल्यार खंडीत तांकां स्वताचो गूट तांकां कळीत जाता नाजाल्यार तांकां स्वताचो गूट कळीत जायना खाली स्वताचो गूट तुमी स्वताचो गूट आयकोचो मात्र तांच्या वडिलांनी सांगलो हो स्वताचो गूट जावन आसा म्हणटा ते मात आयकोवचे लेकीन स्वताचो गूट खंय आसा म्हणून सोदून काडूंक कळ्ळें तांणी वाचन जाल्यार तांकां स्वताचो गूट कळ्ळें म्हणून गुत्तूना कळ्ळें सबार लोक अशें उलयतात अशें उलयतात ते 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 तांकां जाता आमकां जायना म्हणटात तांकां म्हळ्यार आमी पयत पुस्तक पयत पुस्तका विशयान चड उलयता आनी समजून विशयान उलयता ते तांकां मात आमकां न्ही म्हणून अशें आसा लोक आसा मागीर तें उलयले उपरांत मागीर दुसरें उलयंकी सुरू करतात तो ताकाशेर रोला आकाशेर रोला ताकाशेर रोला म्हणून तें उलयल्ले कुडले तांणी कोणाक उलोवचें तें देवाक ती विरुद्ध उलोवचें तांकां पाप गुत्तूना तांकां देवाच्या विरुद्ध उलोवचें म्हणून तांकां गुत्तूना इतले लोक तशेंच करता जाल्लो मोयजेचे विरुद्ध उलयतालो मोयजे विरुद्ध गुणगुट्टतालो मोयजे विरुद्ध तांकां गुत्तूना तें देवा विरुद्ध उलोवचें म्हणून तांकां पाप गुत्तूनात देवा विरुद्ध ते उलयतात म्हूण गुत्तूनात देव बाप म्हणटा म्हाका आयकलें तांणी उलयलें म्हणटा आयकलें म्हणटा मोयजे विरुद्ध उलयतना आज देवाचो लोक सोडून सांगता लोकांक पयत पुस्तक विशयान पयत वाचा तुमी वाचा म्हण सांगता हे कळ्ळें ताच्या विरुद्ध आमी कितें उलयल्यार तो तसो म्हळ्यार ते देवाक उलयले बरें येता ते जाणा पळय इजरायलचो लोक कश्टार पडटलो पिडेर पडटलो समस्या पडटलो कित्याक ते तांणी जितले मोयजे विरुद्ध उलय म्हणून लेकीन ते देवा विरुद्ध उलय आज लोक कितलो लोक कश्टार आसा कितलो लोक पिडेर आसा बियर आसा डेस्पेरेट आसा कितलो लोक त्या पासत हें तांणी स्टॉप करचें पयलें हें स्टॉप करचें तांणी जो आतां आमचे बरी जाल्ले कोणी आसात आनी मस्त देवाचे मनीस आसात ताचे विरुद्ध उलोवचें स्टॉप करचें तेशें म्हणलें उलय स्टॉप केल्यार तांकां तांची जिणी बदलोवंक साथ जाता तांकां थंय जावन बदलोवंक स्टार्ट जाता तांकां कित्याक समथींग हे उलयतात आनी तूं कितें म्हणी आसा तें तांकां क्वेश्चन येजे आपल्या लोकांक फस्ट प्रश्न तांकां येजे क्वेश्चन येजे हे कितें उलयतात कितें म्हणे आसा हांचे कडेन कितें म्हणे एक आसा म्हणून तांकां तें पयलें सवाल येजे
असा म्हणल्या परत तांणी चीत दिवन आयकाचें हें कित्याक अशें उलयता कित्याक हांव तूं एका टायमार तांच्या बरी ताल्ले आमी त्या टायपार जियेतल्या आमी काय भाग्यवंत न्ही भाग्यवंत कोण आवयच्या पोटांत जावन जल्मतना कोणी भाग्यवंत जावन जल्मना पातकी जावन जेजू सोडून एकलो मागीर पुरो पातकी जावन जल्मता आनी तांची बेटी सम आसना तांची ते ह्या संवसार कसो चलता तशें चलता आमी तुमी त्या टायपार आहल्या एका टायमार त्या पासून तांकां पळयतना म्हाका बिरमत दिसची आमी त्या टायपार आहल्या तांचे पासून मागाचें म्हणून त्या पासून हांव मस्त मागता तांचे पासून आमी मागता आतां तुंय मागताय तांचे पासून मस्त मागताय लेकीन तांणी आमी कितें उलयता तांकां केदारां तांकां एक सवाल येता कितें म्हणी आसा म्हण सवाल येता त्या दाळां देव तांकां कालें करता देव तांकां सोदिशें करता देव ताका प्रेरण दिता पयत पुस्तक वाचूंक प्रेरण दिता आनी कितलो टायम ना म्हळ्यार टायम देव दियेता तांकां टायम दिवन हें पयत पुस्तक वाचून तांणी सोमिया सारकें आतां तुमी वाचलें आमी सोमयेची जिणी कशी आशिल्ली तशें जिवंक तांकां खंडीत साध्य जाता खंडीत साध्य जाता त्या पासून देव कालें अशें येता सोमयेचें केलें जेजू कसो आसलो ह्या संवसारांत तशेंच लोकांनी आसा काल म्हणटा तुमी जेजू संवसारांत कसो जियेलो तशेंच लोकांनी त्याच टायपार जियेची म्हणल्यार देवाची खुशी जावन आसा मनीस कोणी संपूर्ण मनीस कोणी संपूर्ण लेकीन आमी दिसान दीस प्रयत्न करचे प्रयत्न करतना जाता हांगा ताका हांगा म्हणटा ह्या संवसाराची चाल तुमी आदारी नाका फस्ट ह्या संवसाराची चाल समजून काडची ह्या संवसारांत सगळें एक न्ही आतां आमच्या आपल्या लोकांच्या मोतीत एक आसा तें आनी आमी एकच म्हण तें न्ही तुमी पयस उरता वाचल्यार मात्र कळटा तें आनी आमी एकच म्हण आमी तांगेर वता ते हांगा येता म्हण तें न्ही तुमी पयस उरता वाचतना तांकां कळटा तेचेर कळना मागीर हांगा म्हणटा बदलाक तुमी मना नवी जायची मन चिंता नवें जायचें आमचो देव जिवन देव आमी आतां आमी पातयेवन सुद्दां जिवन देव तो जीव आसा आतां खुड्ड्या देव न्ही जिवंत आसा तो जिवन देवाच्या विशयी हांगा उलोवचें आमी पण मना बदलीचें फस्ट ती सांगता मना चेंज जायची तुमची जिणयेची रुपांतर जावन परत म्हणटा थंय रुपांतर जायचें म्हणटा जिणयेक रुपांतर जायचें एक नवी जिणी एक पयली जिणी न्ही पयली तुमी लोक कशें जियेतालो पळय ती जिणी न्ही ती कांटेल्याची जिणी न्ही एक नवी जिणी जायची एक नवी जिणी तो जियेता जाल्यार खंडीत ताका पळयतना गोत जाता वो एक नवी जिणी जियेत येता कळ्ळें ना जाल्यार तो ताची भास चेंज जायना कोणाची लँग्वेज चेंज जायना आतां पळयता आमी थोड्यांक तांची लँग्वेज तित्त आसता गाळी काले काले गाळी कले कले तांदत हें ती चेंज जावना ताची दॅट मीन तो चेंज जावना पयले ताची लँग्वेज चेंज जायची पयलींची लँग्वेज चेंज जायची ताणें उलोवचें उलाणें आपलें तें ताची बदली जाल्यार एकल्याचें खंडीत देव ताका स्लोली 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 बदली करता जब तक ती लँग्वेज एका मनशाक पळयतना गूच जाता ताची लँग्वेज चेंज जाल्या की म्हणून लँग्वेज म्हळ्यार ताचें उलोवणें गाळी दिवचें नाका जाल्लें उलोवचें साडये उलोवचें दुसऱ्यांचे कितें कितें निंदा करची लोकांची निंदा करची आपल्याक मान येजे म्हणून आपूण मात समा म्हणून अशें मस्त सांगता आसात जब तक ताची लँग्वेज चेंज जायना ताका तो चेंज जावना म्हणून तो चेंज जायना देव कालें आसता तुजें उलाणें बदलाचें उलाणें आमचें बदलाचें क्रिस्ताचें उलाणें जायचें म्हणून देव आसता हांगा परतें म्हणटा तवळ तुमी देवाची खुशी कितें म्हणून समजूंक काडूंक पावतले तवळ मात्र देवाची खुशी कितें म्हणून समजून काडूंक जाय आनी खंयचें बरें देवाक मानता तें व्हेरी इम्पॉर्टंट देवाक आमी खंयचें मानता आमच्या जिवितांत आमी आतां आमी चलता संवसारांत देवाक मानता गे मेन सोम्याक मानता गे तें मेन इम्पॉर्टंट एक आमची जिणी आमी चलची जिणी सोम्याक एक वेळार मानना जाल्यार ती प्रयोजन ना तें प्रयोजन सोम्या मानल्यार मात आमचें जिवीत देवाक महिमा आसता ना जाल्यार ना नाल्यार कांय प्रयोजन कांय प्रयोजन ना परतें म्हणटा तें देवान मनुष्य देवाक मानता तशें आनी संपूर्ण म्हूण तुमी समजून घेतल्यात समजून घेतले म्हणटा त्या बसत आमची मना बद्दलची आमची
लँग्वेज आमी बदलाचे समथींग क्रिस्त ती बदलोंक आसा असावे क्रिस्त ती जीवनचे म्हणणं बदलोंक आसा आदले जिणीनी वय अगर बदलाना जाल्यार जेजू म्हणटा मातेव आद्यांत 3ऱ्या अध्यायांत 8 तावन 10-12 म्हशे अशें म्हणटा तांकां देव शिक्षा लायता म्हणटा कोण जेजू स्विकार करून उदकांत बाप्तीस्म घेवन तांचें जिवीत बदलावन करना जाल्यार जेजू तांकां मस्त सुचणे काय तांकां टायम दिता आतां आज टीव्ही मध्ये देवान काळा दवरला मरे देवाचें उतर आयकाचें म्हणून आयकून तांकां परतूंक टायम दिता देव आतां आपल्या लोकांक वय एक बरो अवकाश जाता टीव्ही माध्यमांत दुसरो कोलोर आसतना तांकां समजोनी तांकां मेळना दुसरी टीव्ही माध्यमांतर तांकां समजोनी मेळाची म्हणून देव आशा देत आसा आतां म्हणी तांकां एक लास्ट चान्स दिला बदला म्हणून आणि ते ऐकून अगर ते बदलात आम्ही परत मातयो 3 8 ते 12 उतर जस्ट तर तुमची पत्की जिणी बदलल्या म्हणून दाखोवन दितात तो कर्ण्यो आदारा म्हणटा तो कर्ण्यो आदारा आमकां अब्राम आमचो बाप आसा म्हणून तुमची इतल्याक म्हणून धैर्य घेतात हांव तुमकां सांगता ह्यात पत्रांतून अब्रामाक संतत उद्भवंक करची देवाक सखत सामर्थ आसा इतले भितरच रुखाक मुळाक कुडार दवरल्या जाल्या देखून बरो फळ दिना तो हर एकलो रूख खातरून आनी उज्याक उडयतले देवाचें तुमचेंत फाटीं परतोसो गुर्त म्हणून हांव तुमकां उदकांत स्थान दिता पूण म्हज्या फाटल्यान येता तो म्हजे प्रास बलिश्ट ताच्या पांयाचो वाण्यो ववरूंक सयत हांव योग्य न्ही तो तुमकां पवित्र आत्म्यांत आनी उज्यांत स्थान दिता आपले सूप ताणें हातांत धरला आनी आपली धानी तो आसोडून नितळ करतलो आपलो गोवन तो तुप्यांनी भरतलो पूण फोल केदींच पालवान तसल्या उज्यांनी घालून लासतलो हांगा जितलो तांकां सुचणी कधी दिता आज टीव्ही मध्ये उद्देश तशें खातीर लोकांनी आयकून दी समजून घेया म्हणून आज पवित्र पुस्तक आपलो लोक वय तांकां समजना देखून आज देवान आज आमकां अवकाश दिला कितें म्हळ्यार लोकांक हें उतर आयकून समजून घेया म्हणून अगर आयकून समजून अगर पाताक रडून जिनी बनल्यार जेजू म्हणटा त्या रुखाक कुराड म्हणजे रूख म्हळ्यार कोण तांचे जे तांकां कुडा ते तांकां देव शिक्षा लायता अगर आनी पाताक रडन मागीर ते उज्यान घालता म्हणजे उज्यान घालता म्हणजे देवान एक बरो अवकाश दिला मनशा कुळाक एक अवकाश दिला देव अवकाश दिनासतना खंयचेय कामां करना हर एकल्यांक अवकाश दिता सोदोम गोमाराक एक अवकाश दिलो लास्ट मिस अवकाश दिलो नोहेच्या टायमार अवकाश दिलो येवन नेनेवे शहराक अवकाश दिलो पळयत पुस्तक आसा क्लियर देव हर एका मनशाक अवकाश दिता पाताक रडून जिणी बदलोंक आपले बदलोंक म्हणटा एक ताणें बदलना जाल्यार एक कुडार दवरता तेचे म्हणे कुडार दवरल्यान म्हणे तो ताका दुखतात समस्या जाता त्या जाल्यार म्हणटा तो बदली जाता म्हणजे कश्ट देवन अलाव केला ही कुडार दोन धरला आता म्हणे तुम्ही बदला आता म्हणे बदला कित्याक उज्या वचा कोणे उज्या वसरो म्हणून देवाची खुशी लोक म्हणटा आमी खंय उज्या वता आमी सरकारात वता म्हणटा पयत पुस्तक आले म्हणटा आमी आपल्या आवयच्या गर्भांत जल्मान ह्या संवसाराक आयिल्लो मनीस कोणी सरकारात वचना म्हणटा की ना म्हणटा कोणी वचना ताणी जिणी बदलोंक आसा पाताक रडून जिणी बदलून एक नवी जिणी जिवंक आसा ते जाल्यार मात तो मनीस मात्र सरकारात वता म्हणून देवाचे सांगता त्या बस हांगा कुडार दवरला तूं म्हणलो म्हळ्यार कुडार दवरले आतां संवसारार आतां एक अवकाश माध्यमा मुखांतरत आतां कोलो तुका तुज्या घरान मागण्या करचे बरी ना खंय भायर ओपन तूं मागण्या करचे बरी ना एक बरो देवान अवकाश दिला तो अवकाश लोकांनी येता ताचो फायदो काणी घे म्हणून देव आशा येता त्या बसत मोगाच्यानो तुमकां बरो देवान अवकाश दिला माध्यमा थ्रू तुमकां देवाचे उतार आयकूंक आनी एक समजणी तुमकां जायतली समजणी देव दित आसा तुमी चिंतना घेता आमी बसून हांगा समजणी तुमकां देवाच्या आत्म्यान तुमकां दिवची समजणी त्या बसत सोमी तुमचो मोग करता देव तुमचो मोग करता आतांय करता मोग आतांय आमकां अवकाश आसा त्या बसत खंडीत तुमकां ही उतर समजलें म्हणून चिंता खंडीत त्या बसत
देव तुमकां बरें करून ह्या उतराद्वारे देव तुमकां आशिर्वाद करून आमेन. मागणें करया आमी आमचे तकसली बक्षियां. बापा तुका हांव काळजांत आर्गां दिता ह्या वेळ घडये खातीर. तूं बरो जावन आसाय. सम्या हें उतार तुज्या भुरग्यांनी आयकलां. सम्या आयकल्लें उतार सम्या तुवें घाल्लें बी तें किरलां नासतना पळदी नासतना वचना म्हण तुजें उतार सांगता. हें घाल्लें बी सम्या हें रूख जावन फळां दी म्हणून तुजे लागीं प्रार्थना विनंती करून मागता. सम्या देवाच्या पवित्र तांकां आपड हरियकल्यांचे मोती ओपान कर, आत्मीक दोळे ओपान कर म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. एकल्यांनी यमकोंडा वची तुजी खुशी न्ही सम्या. त्या बसून तुका आमी अर्घां दिता सम्या. तुज्या मोगा खातीर अर्घां दिता सम्या. हांचो तूं चोडान चड मोग केल्ल्या खातीर अर्घां दिता. तुजो हात हांचेर देंवन सम्या हांच्या कुटुंबाचेर देंवन म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. जिणी बदलूंक तूं अवकाश दी म्हूण तुजे लागीं प्रार्थना मागता. बापा हे मागणें मागता तुजे पुता आमच्या सम्या जिवचे नवे आमेन. हे कार्यक्रम तुमी पडल्या देव बरें करून आमचे मदें येवन तुमी समजून दिल्या तुमकां देव बरें करून आमेन.